आता एक सिंपल क्वेश्चन. प्रपंच आणतो तुमगेल म्हणणं कसं नसा काय ना काय ना आणि हे देव टेम्पररी. सो आता हें सिद्ध जालें की मगेल म्हणणं कोण ना, आमगेल म्हणणं कोण ना, तुमगेले म्हणणं देव सुद्धा तुमगे लुटू येना येत की ना. बरें हें पळय कशाला घेवन बसले मागीर म्हूण हांव म्हणटा तितलें की हे संवसारांत कितलें करता तितलें करता. मस्त केलें लोकां खातीर केलें बरें, तुमगेले खातीर कांय उरना तें. आनी धर्म कसं करता देवाल कसं करताची तें आमकां लुटता तें जाय तितलें करता. तसाच संसार वायट नाही, पयसो आस्त खर्च वायट नाही, त्याचं काही लिमिट उरता जिवनांतल्यान. जिवना कोणाला हात मुखार करच्यान त्या पुरते आमकां व्यवसाय, इन्कम, प्रॉपर्टी, घर हें बरें जावका. आनी हाजे भायर तुमी कसं करता पळय, इवन तुमी तुमगेले खातीर केलें सुद्दां उरना. सूक्ष्म तुमी हेचो विचार जर केल्यार द सो कॉल्ड बॉडी विच यू कॉल एज युवर्स न्ही, तें तुमकां लुटूं येना. तेन्ना कसं हें पुरा म्हणून आमी कसं करता की म्हळ्यार हें आमगेलें केन्ना शरीर आमकां लुटूंक येना. आमगेलें आमी केन्ना कसं आमकां लुटूंक येना म्हणटा ती हांगा दवरचें आनी वचचें. तेन्ना कसं जाता म्हळ्यार कोणके कश्ट काडटा, कोणके हांकां मागीर वणट्याक चेकट करून घेवन बसता. आज प्रपंचान चेंज जालें. आतां तुमगेलो पुर्वज पळया, ताणें पुराय केलें आनी तांकां पुराय आतां डिस्प्यूट प्रॉपर्टी. हाणें केलें कसं ना, साधन कसं करना. कोणके केलें, आज्यान केलें, बापायन केलें, तांकां पुराय वणट्याक झगडांक गेलें. हे संस्कार ही लायफस्टायल म्हणटा पळय, आज हें पुराय एकलो पळोवन आनेकलो करता, आनेकलो पळोवन आनेकलो करता, तें इमिटेशन म्हणटात. आनीक एक सिंपल क्वेश्चन तुमकां हांव घेवका. आर यू लिडींग अ मिनींगफूल लायफ? आर यू लिडींग अ मिनींगफूल लायफ? पार्टली येस एंड पार्टली नो. पार्टली कसलें येस, पार्टली नो. मिनींगफूल लायफ म्हळ्यार अर्थपूर्ण जीवन काडटा म्हणटा गेल्यार पुरो काडटा नाच आमी. हें कसं करता पळय, हें जिवना पुरतें ताजे पुरतें करता आसतलें सगळें सांगता हांव तुमकां. आतां हें शरिरा खातीर करता पडटा जाल्यार म्हळ्यार शरिरांतलें मात तुमकां साधन करचें येता न्ही. आतां पळय शरीर आसा म्हूण तुमी हांगा घेवन बसले, शरीर आसा म्हूण तुमी जप केलो, तप केलो, की देव कार्य केलें म्हूण शरीर आमी तितले पुर्तीक कॅर घेवका. खंयचे पुर्तीक तें शरीर रक्षण करच्याक तांचे भितर आशिल्लो कसलो एक देव आसता पळय आत्मस्वरुपी, सगळे कॅर घेवका आमी म्हूण ताजे खातीर हांवें शरीर रक्षण करता. सो ताजे खातीर हांव म्हणलें आसा. आनी तो बेसीक एक संख्या म्हळ्यार आतां पळय लोक श्रावण म्हयनो हांव पियाव खाना, तें खायना, मातसो खायना, अर्थ कसलो ना तो. जो पर्यंत तुमगेलो आचार विचार समना, आतां परत तुमी पियाव सोडलें, हें सोडलें, तें परत सोडलें, सुदारा श्रावण मास म्हणून आनेकल्यां मन दुखयल्यार तुमी, आनेकल्यां हिंस जर केलें, पुराय व्यर्थ तुमगेलें. कारण इतलेंची देव सर्वव्यापी, तागे लागीं देव आसा, तागे लागीं देव आसा, कोणाक दुखो नाकाचें म्हणून. तो कितलेंय वायट आसो, कितलेंय तो क्रूर आसो, मन दुखो नाकाचें. ताका तो धर्म तो. आमगेलो धर्म तो न्ही. आमगेलो धर्म कसो काय म्हळ्यार टू एकोमोडेट एवरीबडी. ही मे हेट बट यू डोंट हेट म्हूण ताका म्हणटाची. तुमकां जर हेट केलें जाल्यार प्रेमान ताका तुमी जिखा. हेट्रेडनेस आनी वर्सस हेट्रेडनेस केन्ना जायना. आनी तें करून जाता म्हळ्यार काळोख उग्र जाता, भितर काळोख जाता म्हूण ताजे करून करता म्हळ्यार एकल्यानपणी जावका. ताणें कशें जाता म्हळ्यार जिवन सुसूत्र जाता. म्हूण ताजे खातीर आमकां अवश्य कसलो आसची म्हळ्यार धर्म. कसलो आवश्यकता जिवनांत धर्माची आवश्यकता आसा. आनी धर्म म्हणटा ती इट इज अ गायडींग प्रिंसिपल. हाऊ टू लीड अ लायफ, हाऊ टू लीड अ मिनींगफूल लायफ. आनी धर्म आमकां कसो सांगता म्हळ्यार हें कर आनी हें करनाका म्हूण सांगता.
वॉट इज करेक्ट एंड वॉट इज रॉंग हें कोण सांगता आमकां? धर्म सांगता. हें धर्म शिक्षण आमकां जावता. आनी धर्मा मुखांतर आमकां देवालो परिचय जाता. कोणाल्या मुखांतर? धर्म असं म्हणून घेवन धर्म घेवका आमी ताजे म्हळ्यार अंडर इट शेल्टर आनी प्रोग्रेस करता आनी आमी देव प्राप्ती करून घेवका. सो आदी धर्म म्हणटा न्ही आमगेले सदाचार, संपन्नता म्हळ्यार गूड कॅरेक्टर, गूड बिहेवियर आनी संपन्नता, रिचनेस आमगेलें वयर धरता तें आमकां आनी निरंतर आमकां मार्गदर्शन करता. तुमगेलो धर्म तुका मार्गदर्शन करता म्हण ताका म्हणटा की धर्मच जाय तुमी, धर्मात्म जाय तुमी. कसं लायक म्हळ्यार तुमगेलो वट्टी धर्म मात्र आनी कसलें येना. लास्ट पळय तुमगेलो वट्टी कसलें येता? पाप आनी पुण्य. पुण्य केल्यार पुण्य तुमी भाग्यवान, पाप केल्यार पुनर्जन्माने पुरा पिडा. एज इट इज जाता आमकां भोगिल्लो पुराय जल्मांत. पुरा लोक भोगले न्ही, भोगले की ना? आनी भोगचेच की आमकां नाका. भोगचें नाका म्हणटा जाल्यार तो उपाय करनाचे. पुरा लोक म्हणटा की आनी म्हाका नाका, जिवन नाका म्हण. बट हाव टू अवॉयड इट, हाव टू एस्केप फ्रॉम इट हें कोणाक गोतना. गोतना म्हण अशें न्ही, तो प्रयत्न करना. तो ताजे खातीर हें जल्म नाका जाल्यार तशें काम करता तुमी. आतां होगे पयसो म्हळ्यार पयसो जम जायना, जाता काय? न्ही. पयसो म्हळ्यार जाता न्हू. ताजे खातीर घोळका पडटा न्ही. यू हॅव टू पूट एफर्ट्स न्ही. सो त्या प्रमाणे धर्म म्हणून जप केलं जायना, धर्म अनुष्ठानांत हाडटा. आनी खंयचे धर्म आमी अनुष्ठानाक हाडना तिचो प्रयोजन ना. आतां परा लोक तत्वज्ञान सांगतलो व्हड, अशें करता तशें कर, हो कांय करना. ताणें तशें करचें आशिल्लें आनी करचें तेंचें. म्हण आज आमी कसं करता म्हळ्यार तूं धार्मीक लायनान तूं की जिवनान तूं हें अनुश्ठान म्हणटा तें इम्पॉर्टंट. आनी हें व्हेरी वायटल म्हळ्यार हें ऑब्जर्वेशन. धर्म तुमी केन्ना नेग्लेक्ट करनाकाची, करनाकाची. धर्म तुमी निर्लक्ष करनाकाची. धर्म तुमी निर्लक्ष केल्यार धर्म तुमकां निर्लक्ष करता. देवाक तुमी निर्लक्ष केल्यार फाल्यां देव तुमकां निर्लक्ष करता. ताका देवाक केन्ना निर्लक्ष करनाकाची. देवा लागीं केन्ना कॅज्युअल अप्रोच दवरनाका. सिरियसली देवाक घे तुमी. धर्म सिरियसली तुमी घेवका. कित्याक आमकां मुखार जिवन आसा पळय न्ही, जिवन काडटा न्ही आमी. जिवन एक दिसा पर्यंत नाही तें. कोण 80 इयर्स, कोण 90 इयर्स, कोण 70 इयर्स, वॉट एवर इट इज. ते दिवस काडका खंय न्ही आमी. तें कशें काडटा आमी? हे धर्म की देवाले साथ घेवन आमी पुरा काडका पडटा. ताजे खातीर जिवनांत तुमी कशें करता म्हळ्यार धर्म सोडनाकाची, देव सोडनाकाची, नेग्लेक्ट करनाकाची. फायनली तें आमगेलो तेवचें एकची खंय देव आनी धर्म म्हूण म्हणटा पळय, देव आनी धर्म. आज आमी मस्त विचार की मात फोन करून घेवची आवश्यकता ना. ताणें म्हणटा की सज्जन लोक कसं करतात तें फॉलो करा म्हणून. कसं करा तुमी? सज्जन लोक आसा पळय, साधू संत, फॉलो दॅट बिहेवियर. ताणें कसं आचरण करचें पूण आमकां बरें सुलभ आसा. म्हण ताजे खातीर आमी कसं करता म्हळ्यार तांगे चरित्र पळोवपाचें कारण तें. ताणें कसं केलें तेन्ना आमकां दिसता वी आर लॅगिंग इन दीस म्हणून. तो चरित्र पारायण हें बरें करचें कारण म्हळ्यार तांगेलें बिहेवियर, ताणें कशें पुराय जिवन काडलें. आतां पळय पुरो लोकल साधू संताल घेतल्या तुमकां, आमगेलें लायफ खंय न्ही. किलगिवांच्यान आमी बरें आसा. ताजेर आमकां एक शिक्षण मेळटा खंय म्हळ्यार ह्या संवसारांत परो लोक आशिल्ल्यांची आमी भोगची कांय न्ही. ग्रेट सोल सातवड कृष्णान म्हण खंय कळ्ळां. तूं तुगेलें परत सांगता बसलें म्हाका सूख खंय आसा म्हूण. तें पळय तुमी खंय की नाही पळया. कृष्णाक सूख आसा की जन्मता. तो म्हणटा पळय हांव खंय खंय जालो, रात्री म्हाका खंय खंय वरचें पडलें पाप कळ्ळें, कोणाकय घर फोड जालो आनी सांग धरून गेलो म्हाका थंय पळय भंय. म्हगेलें म्हणून कसलें ना आजी पुरा वयली म्हाका खंय सूख मेळ्ळां, पुरा सूख ना म्हाका. तशें आतां कृष्णाक जर इतलें बरें जाल्यार आमकां कसलें न्ही तें. आतां कृष्णालो प्रारब्ध जालें, हें आमगेलें प्रारब्ध. म्हळ्यार कृष्णान कसलें बरें केलें म्हळ्यार पण हें संवसारांत परो लोकां येता. तांतू आमी कशें जिवन काडटा म्हणून कृष्णान आमकां शिक्षण दिलें. सो हें एक देवाल जर बॅकींग आसा आमकां खंयच्या परिस्थितींत पास करयत, ओवरकम करयत म्हणून एक निदर्शन. आनी आमकां पर्सनली अनुभव आसा मस्त लोकांक की एक देवाल निमित्त आमी परत प्रसंग पास केल्याची
आनी दिवस काडटा आसता तें सर्व लोकांक तें मनांत करची करून घेवका. सो हाजी रॉंगली ह्या प्रपंचांत कशें जालें म्हणजे शिक्षण तशें आसा आमकां हें जीवन म्हळ्यार खाली सुख आनी भोग म्हण एन्जॉयमेंट म्हण. थोडे लोक कशें म्हणटा की लौकीक लोक मारी जास्त दिवस मजा करो म्हण खाली मेल्या कसन करता म्हणून ताका वयशे दिसता तो कसन करता वय मारी हें कळ्ळें खावचे पुरो हाजी करा मजा पुरो एन्जॉयमेंट हाजी करा. ज्ञानी लोक कसं म्हणटा की म्हळ्यार मारे लायफ म्हणलें आसा कळ्ळें साधन करता आत्तां कर म्हण फायज तांकां वेट करनाका कळ्ळें देवाल कर आज करता आत्तां कर फाल्यां करता आज कर आज करता आत्तां कर म्हणटा. प्रापंचीक लोक कसं म्हणटा की म्हळ्यार मारे जालें तें पळोवन या कळ्ळें नाल्यार कसन करता एन्जॉय करून हें करून हें पासून कसन करता बसला अशें एक अप्रोच. सो तुमी आतां हातूंतल्यान भायर येवका खंय म्हळ्यार हें जीवन काली सुखभोगाक न्हय तें निरर्थक प्रयाण जावं न्हय आमगें मिनींगलेस जर्नी जावं न्हय. आतां आमकां जर्नी मिनींगफूल जावका आनी हाजी हें लक्षांत दवरता तुमी हें मस्त लोकांक वतना हें मितीमिरी शरिरा सुखाक मातशें पडटा पळय न्ही तें शारिरीक आनी मानसीक रोगाक कारण जाता. ऑल अवर मेंटल डिसिजस फिजिकल डिसिजस आसा न्हय शारिरीक तें हे कन्सेप्टाक जे भोगा मागशें आसा पळय सुखा मागशें आसा ती ताजे खातीर हें परत ओरिजिनेट जालें. ताजे खातीर आमी कशें करता की म्हळ्यार हाजे मागशें पडलें हांगा खंयशें दिसता घरा गेले नंतर प्रश्न तोच येता आनी कितलें पेश करचें आनी खंय मेळटा म्हूण म्हणटा ती आयकूच सुलभ आचरणांत भारी कश्ट आसा म्हूण करनय म्हूण न्हय कर का मनशान. एक स्टेजार हांव कसले करता गेलो की म्हळ्यार म्हाका धन मेळ्ळें म्हाका चॅरिटी करची आसा म्हूण ताजे खातीर गेला. एक स्टेजार स्टॉप केलें हांवें मागीर कसन तरी जालें कशें जालें की म्हळ्यार पयशे आसले म्हाका दिवचे आसले हेल्प त्या दृश्टीन हांव गेला. तुमी त्या दृश्टीन करात हां एक्स्ट्रा म्हळ्यार देवाक हेल्प करायचं दान धर्म करायचं ह्या दृश्टीन तुमी जाय तितलें करात. सो तें तुमी प्रत्येक इंडिव्हिज्युअलांनी डिसिशन घेवका. हाजी अशें म्हणटा ती आमी हे प्रपंचांत वी आर ट्रॅव्हलर्स कोण आमी प्रयाणीकर. आतां प्रयाणीकर एक जाग्यार रावता बेतो ना आतां तुमी प्रयाणीकर की तुमी हांगा रावचे आयले की तुमी ना. आतां नोकरी आशिल्ल्या लोकांक मसलो काम पळयलें आज हांगा ट्रान्सफर फाल्यां आनी खंय ट्रान्सफर इवन बिजनेस आशिल्ल्या लोकांक थोड्या लोकांक पळयलें एक कडेन ठिकाण ना ताका. तशें आमी पुरा हे वी आर ट्रॅव्हलर्स इन दीस वर्ल्ड म्हणटा न्ही आमी हे पुरा प्रपंच आयिल्ले प्रयाणीक म्हणटा ती. हां आतां प्रयाणीक म्हणले नंतर प्रयाण म्हणटा रस्त्यार वचका न्ही वाट कोण सोदता आमी सोदता न्ही. आज कोण की अमेरिका वच म्हणटा तो घेवन बसता वय की न्ही विच इज द शॉर्टेस्ट रूट कळ्ळें. आनी कसं कळ्ळें ताका सुमार परत क्वेश्चन काडून घेवन बसता बेस्ट रूट कसलें शॉर्ट खंयचें चिपेस्ट रूट हें परत सोदता. तशेंच जिवनांत केन्ना तुमी प्रयाणीक आसा न्ही तुमी सोदता बेस्ट मार्ग खंयचे आमकां देवाल्या पावचें शॉर्टकट खंयचे आमकां शॉर्टकट देवाले शॉर्टकट आसा शॉर्टकट कशें म्हळ्यार गुरू धरता गुरू जाल्यार शॉर्टकट आसा बट ऑन इज ओन आसा पळय तागेलें तितलें केलें तें लॉंग जर्नीची. सो केन्ना तुमी आतां मार्ग आमकां खंयचे प्रयाणीक म्हूण तुमी आयले सांगा आमकां खंय तरी आतां आमकां गायडन्स जाय. गायडन्स कशें म्हळ्यार विचार करपा पडटा हें करेक्ट की तें करेक्ट की म्हणून. बट हाजी टेम्पटेशन इतलें आसा की आमकां हें नाकशें दिसता पळय तशें पळय तुमकां परत सिरियसनेसान तो लायफ सिरियस आसा केलें लोकांक कशें आसा डॅन्स करचें परत हांगा बसचें पडटा. आतां पळय प्रापंचीकांत तो डॅन्स करून आमकां बसता ताका मजा दिसता हांगा बसून कॉन्सन्ट्रेशन ते कोणाक नाका तें मन आयकना तागेलें कित्याक मनाचो अभ्यास ना तें तांकां मजा दिसता. असो एक कन्सेप्ट तुमी भायर पडका आनी हाजें हें जिवन म्हणटा पळय निरंतर प्रयाण नॉन स्टॉप
तुमच्या नंतर सगळं दिसून दिसून असता की गाडी चालू असणे तुम्ही गाडी बंद वरते नाही हे निरंतर प्रयाण. आणि सेकंडली इट इज अ फाईट. फराट म्हणताना हे फाईट. आणि पुरा आता फाईट करता असतात तुम्ही करता असा की ना करताच आहे. एकाचं लोक आयलं फाईट करतासाठी, इकॉनॉमिक डिप्रेशन आयलं फाईट करताचे, अनेक संख्या आयल्या त्या फाईट करता ते फाईट करताच आहे. तर जीवन म्हणताचे निरंतर एक म्हणतात निरंतर एक प्रयाण आणि निरंतर एक हे म्हणताने फायटिंग म्हणता का म्हणताची हे प्रपंच म्हणणे ते एक भजन गोंबई आठ बैल म्हणणे. पण देवान कसं केलं की एक नाटक थिएटर तयार केलं, एक नाटक रचना देवान. आणि त्या नाटकांत तो एकेकाला एक पात्र दिलं, ते तबला बार म्हणून दिलं, एक हार्मोनियम म्हाका हें प्रवचन कर म्हणून तुमकां आयको म्हणून होय की नाही. एकाला एक फाट दिला न्ही, एकल्याक आवय म्हणून दिले, एकल्याक धूव म्हणून दिले, एकल्याक बापय, एकल्याक पूत, एकल्याक भाव आनी एकल्याक भाव फ्रेंड्स. हें पुरा देवान संख्येन मेळ्ळी. एकल्यांक एक पाठ दिला. आता एक पाठ दिला तेन्ना आमकां रोल कसं मेळ्ळी, जायचं उत्तम रितीन ऍक्टिंग करता. कशें करता उत्तम रितीन ऍक्टिंग करता. तर तुमकां फ्लॉप जावन येता ऍक्टिंग केल्याच पळय फुल कंताळी मारता. आता अर्जुनाला पाठ तुमकां अर्जुन जर आयलो अर्जुनाला ऍक्टिंग करता थंय हाव भाव उरता. आज गुरू म्हणल्या नंतर ताणें परफेक्ट गुरू म्हणून ताणें तशें करता काम करता ताणें. आनी शिष्य म्हणल्या नंतर तुमी तशें करता. आता तुमी शिष्य म्हूण लेखल्यार तुमी करेक्ट करता की तुमगेलो रोल करेक्ट करता आसत ना. आज गुरू म्हणल्या नंतर हांव करेक्ट करता होय की न्ही तें तुमी सांगता करेक्ट करता की ना. रॉंग आसल्यार रॉंग म्हणून सांगता. वगवगी कसं बरं करेक्ट म्हणून तुमी बसना. रॉंग आसल्यार तांचो कसलें ना. प्रामाणीक क्वेश्चन आसता पळय ते केन्ना तुमी रेस करात. आतां तुमी तुमगेल्या दृश्टीन करा. कसं की म्हळ्यार हांव एज अ डिसायपल एज अ शिष्य म्हगेलें कर्तव्य समान करता की ना. आता एक सांगा कलाकार. आता अनेक एक्झाम्पल घेवया हें सोडा. आता आमी खंयच्या बँकाक खंयच्या इन्स्टिट्युशनाक काम करतात. हें काम कोण दिलें देवान दिलें. हांव तशें केलें. हांव केन्ना टिचींग आयलें पळय पगार उणें जालें की पश्चाताप केलो. कशें म्हळ्यार देवान दिलें काम तें. तें केन्ना एक दिवसान म्हाका कशें आयलें ना की हें कसलें स्विकार केलेलें थंय गेल्यार बेटर मेळटलें. खंय तरी कॅज्युअली एक दिसता बट डिसअपॉयंटमेंट ना. मागीर हांव हेंच म्हणचें हांव खंयची इनकम म्हाका जेवणाक वयर सकयल पडलें तेंच म्हाका वयर हाडलें. तेंच प्रोफेशन कसं लायक म्हळ्यार एक आमगेलें कमिटमेंट तें देवान दिलें कर्तव्य तेंच करता आमी. तांचो वयर येता तें देवालें कार्य म्हणून आमी करता. सो तुमी कसकसून दिल्या पळय हें देवालें कार्य देवाने म्हाका वयसून दिल्या जबाबदारी ह्या दृश्टीन तुमी करा तें सुलभ तुमी वयर पडटात. सो हाचो कळ्ळें तुमकां. पुरा तुमी नाटकांत रोल मेळटा तुमकां कळ्ळें. आनी तुमी प्रत्येक दिवस विचारता म्हगेलें एक्टींग कशें जालें एक्टींग कशें जालें म्हूण सांगता. आतां तुमी म्हाका नेमको कळ्ळें तेन्ना हांव म्हणटा परफॉर्मन्स नॉट सॅटिस्फॅक्टरी जालें. तुमगेलें एक्टींग आनी परफेक्शन ना म्हण तुमी आतां कशें करता म्हणाली परफेक्ट शिष्य म्हूण तुमी परफेक्ट डिवोटीस म्हणून तुमी एक्टींग करून दाखोवता. खाली एक्टींग न्ही मनांतल्यान येवता तें आनी रियल उरता तें. खाली वयर वयर दाखोवचें न्ही. शुगर कोटेड पिल्ल म्हणटा म्हणल्यार भितर गोड उरता भायर मात शुगर तशी जावनी आमगेली परिस्थिती. आतां देवाक कसलें नाका म्हणून म्हाका एक वळ म्हळें देव कसो चोर करता को तशें आमगेलें चित्त चोर म्हणटात ताका. कसं म्हणटा ती मन चोर तुमगेलें. देवान कोणाला पयशे काडले की ना. देवान कोणाला भांगर काडलें की ना. चित्त चोरला की ना. जालें ओके. आमगेलो बरो चोर जाता देवान होय की न्ही. म्हणून आमी कसं जालें मागीर टिकून आसत आमी. सो देव कसं की म्हळ्यार मन चोर तर मन तो चोर काडून घेता तुमगेलें तो काडून घेता.
आणि ताणें चलना आमकां भाग्य तें होय की न्ही. तें मन कोणाला संपत्ती जाली, परमात्म्याला संपत्ती जाली ती तसं भाग्य पर लोकांक तें मेळना. सो देवाला आमकां व्हड उपकार सामकी मेळ्ळी. मन खंय वचनाशी, तें मन हांकां तांकां दिनाशी, तें मन खंय दिलें आमी, तें देवाक दिलें. आनी कोण पूर्ण दिलें ना ताणें दिवचो प्रयत्न करता. आतां बरें, देव कोणाला मन चोचकी मेळ्ळी, कोण तो पुण्यवान आसा पळय, निश्कलंक कोण आसा पळय, तागेलें मन तो चलता. तितलें न्हय, देव आसा पळय आमगेलें अज्ञान हरण करतली. आमी पळय खंय पडता आशिल्ले पयलें, खंयचेर ना जाल्यार मार्ग ना जाल्यार पुरो हांगेले बरें आमी रडता पडता आशिल्ले होय की न्ही. एक म्हळ्यार देव अज्ञान हरण करता, दुसरा देव आमगेले पाप आसा न्हय, दोश हरण करता. अज्ञानात आमगेले वता आसा होय की न्ही, पूर्ण गेले म्हणचे जायना आमकां. दुसरा देव कसं करता, आमगेले पापांनी पुरो काणगेचो आसा. तुमकां असं दिसता की ना काणगेचो आसा म्हणून, सूर करता आसा होय की न्ही, पाप दोश पुरो काणगेचो आसा. तितलें न्हय, आमकां दुख्ख हरण करता तो. दुख्ख कमी जालें की ना तुमगेलें, जालें न्ही. दुख्ख म्हळ्यार गुंतनात तुमकां कसं दुख्ख म्हळ्यार कसं म्हणटात, दुख्ख म्हळ्यार शब्द ना आमगे डिक्शनरींत. आस की दुख्ख कोणालें मना, दुख्ख म्हळ्यार शब्द आसा की ना, असं जाल्यार डिक्शनरी काडून उडोवका, काडून उडया तिकडलें. जावलें न्ही ते म्हणचे धावलें म्हणटा तें. आतां आमकां मनीस म्हणटा आसा आमी. आतां आमी कशें मनुश्य म्हणून वच काम केला तो, देवालय कंश म्हणून येवं आमकां. देवालय कंश देव रडता बसतो केन्ना, खंयच्या देवान रडयलें पळयलां की तुमी, आनी तुमी कशे रडते. जावका आनीक स्ट्रॉंग जावका, म्हळ्यार नेक्स्ट टायम तें दुख्ख गीक येवं न्हय, नेक्स्ट टायम येवं न्हय. म्हळ्यार तात्पर्य करून गोश्टी आतां आमगेले पवरारीच आमी राबता आशिल्ले होय की न्ही. आमगेलें मन घट करता न्ही आमी, आमगेलें विल पावर आमी वाडोवपा. आनी रडता बसल्यार सोल्युशन मेळना तुमकां, ते फायट करता न्ही. आतां तुमी जर पळयल्यार काल एक आर्टिकल पळयलां कळ्ळें, कसन पाप 17 वर्सां चेडवान जीव दिला स्वातंत्र्याक. 17 years 18 years पळया पाप, आनीक जीवन पुरो पळयलें ना तांणी. एक 7-8 लोकांना नांव वाद जायना, 16 years 17 तांकां हँगींग. कसले एक त्याग केल्लो आसा पळय, आनी आमी कसं करता आसतना आमी बसून आमगेले खातीर आमी आमगेलो उद्धार, देश उद्धार सोडा तुमी, आमगेल्या उद्धाराक आमी त्याग करपाक रेडी ना आसी. आनी तुमी देवा खातीर देशा खातीर कसं करता पळया तुमी. सो दुख्ख हरण आनीक इम्पॉर्टंट म्हळ्यार देव आमगेलो अहंकार काडून उडयता. देव कसं काडून उडयता, आमगेलो अहंकार हरण करून उडयता. आतां अहंकार काडून उडयता म्हणटा ताका नामदेवाचें एग्जाम्पल आसा. आपण एक श्रेष्ठ भक्त म्हणून ताका आशिल्लो. सो खंयच्या मनशाक मनाक येवं न्हय की मेगेल निमित्त हें करता आसतना. आनी केन्ना मेगेल निमित्त करता म्हूण तुमगेल्या मनां येता तेन्ना हांव सांगता तुमकां, मुखार गेले तशें तुमकां अनुभव येता की तुमी कोणूय न्हय म्हूण. आतां खंयचें पळया, देवालें साम्राज्य एकल्या वयर अवलंबून ना, एकलो ना जाल्यार आनी एकलो येता थंय. आतां तुमी अशें धरा की हांव फाल्यां येना म्हणून वता, हाजे अर्थ कसो की म्हळ्यार देवान आनी एकलो रेडी केला. पण तें हांव पळयलें, प्रत्यक्ष हांव पळयलें. एक गॅप उण जाल्यार आनीक गॅप थंय फिल करतात रेडी आसता. 1-2 दीस एडजस्टमेंट बेगीन हें जातालें, बट गॅप फिल जाता. जशें आमी मेगेल निमित्त चलता, हांव ना जाल्यार थोडे लोक पळयता, हांव ना जाल्यार कसं जाता पळय. हांव थोडे लोकांचो स्वभाव आसा, आड राबून पळयताचे, हांव ना जाल्यार कसं जाता म्हणून, कसलें जायना. आतां मेगेल निमित्त हें देवस्थान चलता आसल्यार इतलो बरो देवस्थान कोणा निमित्त चलता पळय की न्ही. देवान चलून घेवच न्हय तें, तेंच्या पुरा वेवस्था केला म्हण ताका म्हणटा म्हळ्यार ताका म्हणटाची देव येवचे पयलीं पुरा वेवस्था करून घेतली. देव येवचे पयलीं कसं करता, पुरो सगळो वेवस्था करून घेवन हांगा बसता. मागीर बशिल्ले नंतर ताका त्रास जावं न्हय म्हण म्हाका एक ब्युटिफूल स्टेटमेंट एक बायल मनशान आयकलें. हांव आयकलें, म्हाका भारी खुशी जाली तिगेलें स्टेटमेंट आयकून की देव भारी जोर आसा म्हणाली.
पोरा वेळच करून आराम बसलाय म्हणून. मग माझी मजा दिसतो तिकडचं स्टेटमेंट असणे हे बरे असलं कडनं पुरा कोण घेऊन आराम बसला भितर ते तान तुला पळेल आणि ते पळायला भाई पण हा म्हणतं करेक्ट असतात हा कसं म्हणताच पडेल त्यांनी कशाला कमी केलं पाहिजे. इथले लोक सेवक हंग राबले नाही आता गेले कसं कमी केलं की पडा कोण कसं कोणा सांगता म्हण आणि कशा बाकडनं सांगता पडता तू हें कर तें कर म्हण देवान कसं तांगेलं मनान तू चित्तचोर म्हण पडा बसून घेऊन पुरा तांकां बुद्धी दिले हें कर तें कर म्हण आमी कसं सांगता म्हण तांकां दिसता करनाक म्हण आनी चाच करता म्हणटा बाकी कडेन एकच गोश्टी केन्ना आयकता उरता केन्ना पुरो कर म्हणटा हांगा तशें ना आनी हांव पळयलां आतां म्हगेल्या अनुभवान तो म्हगेलें म्हण हांव सांगना हांव अशें वातावरण खंय पळयलें ना आतां एक दिवस 2 दिवस येताचे वॉलंटियर म्हणून एक स्लॅब घाल ताका आनी खंयचे चोड जाता अशें निरंतर देवाक सेव करतलो आस पळय हांव खंय पळयलें हेन्ना म्हण एक डेडिकेशन आस पळय तें आमगेलें एक भाग्य तशें एक बुद्धी दिल्या देवान तशें आमी एक पुण्यवान म्हण खेळना आमी आमगेलें सर्टिफिकेट आमी दिवचें न्ही बट देवान ती बुद्धी दिल्या न्ही आमकां सो तशींच आमी देवाला मागता की असलें आमकां एक सेव करचें एक भाग्य दी म्हण कित्याक देवाला सेवा आस पळय एक दिवसा 2 दिवसा काम न्हय तें 1 तास आयलो 2 दिवस आयलो काम न्हय तें निरंतर करता ताजें कसं जास्त म्हणाली देवाला बरेपण आमगेलें दें सांगतो बरें जावचें कोणा काम कर देवाक न्ही म्हण आमी कितें करा आमगेलें बरेपणा खातीर जाता तितलें देवालें सेवाचे अवकाश आमी प्राप्त करून घेवपाक. सो पयलीं आमी अशें एक स्टेटमेंट केल्लें आसा हे संबंध विश्वास पळय पूजनीय आराधनेक योग्य आसा खाली हांगा मात्र न्हय एवरी ऑब्जेक्ट म्हणटा न्ही इट्स वर्थ वर्शिपींग कसं दाखय म्हळ्यार देव पुरा कडेन आस न्ही शस्य रुपान आसा हांगा शिरा रुपेन आसा द्योत रुपेन आसा देव मनुष्य रुपेन आसा गायचे रुपेन आसा सो तशें न्हू कोणाक तुमी डावन करनाका सर्वांक इक्वल रिस्पेक्ट दियात तुमी गरीब हीन जाती अशें बरें कसं मनाक येवं न्ही गरीब दुर्बळ हाडनाका मनान तूं कित्याक देव तुमकां परीक्षा करता देव कसं करता म्हळ्यार तुमगेलें पुजा भांगर हें पुरा हाडलेलें पळयना तुमगे भावन कसं आसा आनीक व्यक्ती बद्दल देव तें पळयता म्हण आज देव कोणाक प्राप्त जाला म्हळ्यार कोणाक पयशे आसा धनवंताक प्राप्त जालें ना पंडिताक प्राप्त जालें ना भटाक प्राप्त जालें ना कोणाक प्राप्त जालें म्हळ्यार सामान्य मनशालें हृदय वैशाल्य कोण आसा पळय ताका देव अशें प्राप्त जाला सो ताजे खातीर आमी कशें करता म्हळ्यार देव नाशिल्लो जाग ना देव नाशिल्लो प्राणी ना देव नाशिल्लो जीव ना म्हण कोणाक आमी अशें करचें ना समान दृश्टीन पळोवचें आनी देवालें हें पुरा कसलो योजन आसा पळय आमी एप्रिशिएट करता हें ब्युटिफूल अरेंजमेंट देवान केलें की ना ब्युटिफूल अरेंजमेंट न्ही म्हण हांव म्हणल्यार बरें कळ्ळें आनी एका कोण म्हणटा की देवान कसं केलें बाय अशें करचें नाशिल्लें लोकांक नाका म्हाका एक वेळ दिसता एक सिंपल एग्जांपल सांगता म्हाका एक वेळ थॉट येता हें युरीन आनी कसलें सिस्टम दवरलें युरीन आनी आसा पळय हें नाका आशिल्लें बॉडीन तूं म्हण आतां तें आन्सर देवालें आसा तें आमकां एक दिसता कळ्ळें हें न्हिदता खावचें जेवचें कसं लायक पळय तें देवाकूच आसता कसं म्हणून आमी देवाल बरें क्वेश्चन करचें न्ही जाल्यार आमी तुमकां सांगिल्लें पळय त्या वादेचे प्रश्न ना हें मोस्ट रेलिवंट एग्जांपल आसता कळ्ळें तो म्हणटा देवाक माती ना म्हाका जर श्रेश्ठ कथा सांगला तो लॅक करता बसला देवा म्हणून आमी देवालें कसं आसता म्हण हें तशें म्हणटा म्हळ्यार जिवनांत तुमकां कश्ट आयले अशें जाता ताजे बद्दल सुद्दां तुमी क्रिटिसायज करना आपतल्याला क्रिटिसायज करनाका ती तांचो श्रेश्ठ मार्ग मेळटा तुमकां सुखांचो मार्ग मेळना लक्षांत दवरता मार्ग केन्ना मेळटा कश्ट आसल्यार मेळटा पुरात पळय साधू संत कशी वयर आयले सुखांत आयले ना तांणी देव केन्ना मेळटा तांकां भक्तान तांकां मेळटा म्हण आज कशें म्हळ्यार कश्टांनी हें आसा पळय देवालें तेंच आमकां वरदान देवालें खरें वर म्हळ्यार सुख न्ही कश्ट आनी दुख्ख आसा पळय हेंच देवालो वर ताजेन्ना तें म्हणटा पळय कमल खंय येता पळय न्ही तुमी चिकलांत आसा न्ही तें म्हण केन्ना एग्जांपल अशें दिता ती
श्रेष्ठ वस्तू खंय येता चिखलांतल्यान येता. अमृत कशें आयलें, कश्ट कांड आयलें न्ही तें, एक दिवसान मेळना तें, कितके 1000 वर्स ताणें केलें पुरा. ताचे निमित्त तें केलें म्हूण जेन्ना हरील अनुग्रहाक म्हूण तें अमृत मेळ्ळें. तशें आमी कितले प्रयत्न केले तकी देवान आमकां अनुग्रह जावता. सो हें देवा लागीं देवाच्या विशयाक कसं उलोवं नाकात तुमी. ताणें अशें करता आशिल्लें तशें करता आशिल्लें, ताणें कसलें केलें ना, ताका पावलो म्हाका पावलो ना असं पळोवन येता हेच घेना येता. आतां लोकल नाका म्हाका आयलें मुगेलें सांग म्हाका आयलें. म्हळ्यार देवाक क्वेश्चनींग हें न्ही, देवाक क्वेश्चन करनाची, बट दीस थॉट्स कम. आतां कशें जाता पळय, हावस बापूस मनांत कसं ना म्हण चेडूं वांकडचें ना. चेडूं कसं म्हणटा की अन्याक मातचें ना म्हूण. हांव आयकलां हें कळ्ळें, अन्नान अशें करता आशिल्लें, अन्नान तशें करता आशिल्लें म्हूण. आतां हाणें आन गेलें नंतर कळटा हाणें हो कसं कर्म करता म्हूण. अन्नाल कसं ब्रॉड मायंडेड आसा पळय तें कळना. पूण केन्नाय कशें जाता म्हळ्यार एक इन्सिडंट आसा ते, आनी कोण हांव सांगता तुमकां कळ्ळें. एनी आतां आमगे लागीं धर्मनिश्ठ ना, कमिटमेंट ना, संस्कृती निश्ठ ना. आतां आर यू कमिटेड टू धर्म सांगा पळय. धर्मनिश्ठ आसा की तुमगे लागीं धर्मवृत्ती आसतली बट निश्ठा ना तुमगेले. निश्ठा म्हळ्यार कमिटमेंट. कमिटमेंट आसा की ना. संस्कृती निश्ठा आसा की ना. म्हण हाजे परिणाम कसो जाल्यार म्हळ्यार प्रपंचांत कोणाक सूख ना, धर्म ना, संस्कृती ना. पयलीं एक पेपरार रिपोर्ट जाला, आय डोंट नो वेदर यू नो इट. तेका खंय जालें म्हळ्यार एक आवय, तिका तीन बायल चेडूं. आवयक 3 बायल चेडूं. पुरा आस्ती पुरा चेडवान दिली तेणें. आनी ताणें 3 बायल चेडवान तिका आश्रमांत दवरलें. ती मेली. मेले नंतर तांकां एड्रेस कोण सांगता न्ही तांणी हय, तें तांणी सांगलें तांकां की तुमगेले आवय हांगा मेल्या म्हूण. तेन्ना आयले ना हांगा. ताणें म्हणलें तुमीच करा. आतां दहन क्रिया पळय आनी केलें कोणाक आश्रमांत पातान कसं जाता लोकां पुराय मेळून तिका मर्ड पुराय केलें. मागीर क्रिया धरता न्ही, सो मर्डे वरची आयलनाची दहनाक आयलनाची हांणी केलें. हांगेर तांगेले पांय दवरून केलें. मागीर ते क्रिया करता ते कसं म्हणटाचे ते तुमी करा आमी कसं म्हण दिता. तुमी करा आमी कसं म्हणटा. पडोवच्या सुद्दां आयले ना. 5,000 रुपया धाडले. नाही हांव म्हणटा कसं गोश्टी आतां पळय आमगेलें खंय पावलें. आतां आमी आमगेलें चेडूं आमगेलें बायल आमगेलें हें म्हणून बसले पळय. तें कसं जाल्यार अर्थ नाशिल्लें पुरा. म्हण ताका म्हणटाची हें पुरा नाटक हें आमगेलें. खंय म्हगेलो भाव म्हगेलो पूत म्हण भरवस दवरचें. नाही भरवस दवरचें अशें म्हणना. आमगेली ड्युटी कशी ती म्हळ्यार प्रेम करचें आमगेली ड्युटी. बट एक्सपेक्टेशन दवरनाकात तुमी. हो म्हाका उपयोगा येतलो, हो म्हाका फाल्यां कसं तरी कळ्ळें म्हातारपणांत पळयतलो, हें तुमी कसं करतात म्हळ्यार भरवस देवा भायर दवरता. म्हगेलें म्हातारपण म्हाका कोण पळयता म्हळ्यार देव. पुता वयर भरवस दवरनाकात, हागे वयर भरवस दवरनाकात, तागे वयर भरवस दवरनाकात. म्हण आज पुरा कसं जालें म्हळ्यार भारी सुलभ जालें लोकांक आश्रमांत दवरचें. आनी थोडे प्रोफेशनल चड अडचण आसा तें न्हय म्हणना. जाल्यार कशें तें सोडून येतले सुद्दां आसपाचें आवय बापूय खातीर. मागशें कोणा तुमकां सांगलें आमगेल्या कॉलेजाक इंटरव्यूक एका लायलो. म्हाका दिसता आडनांव लोकल की आनी गोचा म्हाका. पुर्णांत हांव म्हळ्यार तूं कसं करता आशिल्लो म्हळ्यार पुर्णांत हांव टॅक्नोक्रेट कळ्ळें. तेन्ना ताका 1 लाख कितकी सांबळ जाता. आनी हो हांगा कॉलेज ज्युनियर कॉलेज लेक्चराक आयला तो. तेन्ना ताका 20,000 कितकी पगार सांबळ. तेन्ना हांव म्हणलें तूं तें सोडून हांगा कसो आयलो. तेन्ना तो म्हणलो हावस बापूस पळयतलो कोण ना म्हणून. म्हाका तेंय
आतां सारकीच एग्जाम्पल मेळटा पळय. आतां लोक कशें करतात, म्हाका 1,00,000 थंय मेळटा कळ्ळें, हांव सूप आपसूक आश्रमांत चपल्यार 25,000 गेले, 40,000 डिफरन्स येता न्ही, तें आनी सेव करता म्हणून ताणें कशें करचें म्हळ्यार आश्रमां बंद दवर. आतां ट्रेंडच तशें जालें, कोणाक नाका जाल्यार हावस बापूस जाय जाल्यार आसता तो घेवन वता आशिल्लो. सो आजी कोणाक नाका अशें जिवन काडचें आमकां नाका. कोणाक नाका जाल्यार देव म्हणटा तूं जाय म्हाका म्हणून, जाल्यार आमकां देव नाका. कळ्ळें कशें पळय, देव म्हणटा पयला मेगेले म्हणून, तुमी म्हणटा तूं मेगेले न्ही म्हणून. पण हे आमी हे प्रॉब्लम पयला फेस करता आसाची. ताजे खातीर तुमी मनशा वयर जास्त भरवस दवरनाकाची. भरवस दवरता आसल्यार जबाबदारी दवरात. बरें, आतां देवा वयर भरवस दवरची एक दिवसाचें न्ही तें काम, एक दिवसान जाता ती भावना ना. निरंतर न्ही, स्लो अँड स्टडी तें करता करता आमकां दिसता. आतां हें कशें, अनलेस यू हॅव द सिच्युएशन, तुमचो फेस केल्या शिवाय तुमकां कळना की कोणाक कोण ना म्हणून. चिल्ड्रन तुमकां कसं म्हणटा की म्हगेलो भाव आसा, म्हगेलो तें आसा, म्हगेलो हो आसा. आतां आमी जिवंत एग्जाम्पल पळयताचे. इतलें एग्जाम्पल पळोवन स्वता प्रत्यक्ष हें करता जाल्यार की आमगेलें म्हणटा यू डोंट बिलीव युअर ओन आयज. तेन्ना कोणाक बिलीव करता तूं? ते माया बजार म्हणटात, हाज्यान एट्रॅक्ट जावं नाकात तुमी. हें पळय अनरियल कसं दिसता पळय, हें पळय रियल न्हय. रियल म्हणजे एकूच देव. ताजे म्हाका शिवला तुमी, डोंट बी आफ्टर अनरियल, डोंट बी आफ्टर द फॉल्स म्हणटा न्ही, फॉल्स थिंग्स, बी आफ्टर द रियालिटी. सो रियालिटी म्हळ्यार धर्म आनी देव. आज तुमगेलें कसं कसं पाप आनी पुण्य करता न्ही तुमी. एक सिंपल एक उदाहरण घे. आतां तुमी केन्ना पाप करता न्ही, पाप कशें जाता तुमकां तें गोतूच केन्ना गोतूता वेगळे. बरें, खंयचें तरी पुण्य काम केलें गोतूच केन्ना गोतूता. म्हळ्यार तुमगेल्या कर्माक साक्षी कोण तुमीच न्ही. तुमगेल्या कर्माक साक्षीभूत कोण? तुमीच. सो तशें न्हू, फॉर एवरीथींग यू आर द विटनेस. पाप आसो पुण्य आसो आमी आमगेल्याक आमी विटनेस आसाची. सो ताजे खातीर हें फूल आमी करतना वॉट इज गूड वॉट इज बॅड व्हेरी कॅरफुली फूल आमी विचार करता. एक म्हळ्यार कोणाक मन दुखोवनाकाची, कोणाक यूज करनाकाची, पाप कर्म करनाकाची. एक ईश्वर भक्ती म्हण आसा पळय आमकां, तें सुलभ साधन. आनी तातूंत कसं म्हळ्यार सामुहीक आराधना, ताका तुमी जास्ती महत्व दिया. म्हळ्यार आमी ताजे खातीर पळय पुला कलेक्टीव हाजे खातीर पयला करचो प्रयत्न करता. म्हळ्यार 4 लोकांना कडेन देव आसा न्ही म्हणून म्हणटा पळय पब्लीक ओपिनियन मॅटर्स म्हणून. 4 लोकांचो अभिप्राय तो देवालो अभिप्राय, तांचो सगळ्या लोकांचो अभिप्राय म्हणून देवालो अभिप्राय म्हणून म्हणटा पळय गुरू शब्द देव काण उडयना म्हणून. गुरू शब्द काण म्हणटा गुरू सगळे नाच म्हणटा. खाली गुरू म्हणून लावन प्रयोजन ना. न्ही गुरू जाय तसं पात्रता उरता, तसं ते क्वॉलिटीज उरता. तो गुरू इम्पार्शियल उरता, तो कमिटेड उरता, सर्वांत ताणें देव पळयल्लो उरता. तसो जाल्यार देव तागेले मातशी राबता. सो ताजे खातीर आमी कसं करता की म्हळ्यार जालें तितलें बरो लोकांक मेळचें घरांत प्रार्थना करचें. हांव केन्ना म्हणटा बटू तुमी एक 5 मिनट जाय, 5 मिनट 10 मिनट बटू मेळ्ळ तशें एक प्रार्थना करचें सिस्टम काडटा. 2 जाले 2, 4 जाले 4. आनी हांव तुमकां सांगता, आमी केन्ना घरांत सत्संग स्टार्ट केले, इनिशियली 4 की 5 लोक आशिल्ले. ज्ञानेश्वर महाराजांना केन्ना प्रवचन दिल्लें 7 की 8 लोक आशिल्ले. लोक एट्रॅक्ट जायना तेन्ना ही स्टोरी 800 वर्सां पयलींची. तेन्नाच परिस्थिती तशी आसली, आज कांय व्हड न्हय. मागीर केन्ना समाधी घेतले पळय महाराज म्हणत म्हाका भोंवतात केन्ना वस्तू जिवंत आसतना ताचें म्हत्व कळना. केन्ना ना जालें पळय आतां पळय थंय आतां वचून पळय थंय 1000 गटले लोक थंय येतात. आं बरें तशीं तिकेत आसा प्रत्यक्षाची तेन्ना कोण बेनिफीट घेतलें ना. आनी हें पळय कशें गोश्टी दिश्टी वस्तू न्हय न्ही तो. आतां देवालो अनुग्रह, देवाली आमकां कृपा दिसल्यो तुमकां. आतां इतलें बरें तुमी केलें न्हय, देवाले निमित्त म्हण तुमकां घेतलो येना, सादारण येना तें. हांव कशें केलें गोश्टी, हांव तशें केलें, हांव अशें केलें म्हणटा तेका हांव कशें केलें गो तशें केलें तुका.
हांव कसून घेता. म्हगेलें निमित्त जालें, हांव इतलो अभ्यास केलो, हांव तशें केलें अशें केलें म्हूण आमी एक्चुअली आमी कोणूय न्ही देवालें शिकता आमगेलें म्हापशां म्हणलें पण आमगेलें की जाता. चलड म्हणल्यार बरी, तुमी आतां कसन करता म्हळ्यार रिपिटेड हांव म्हणटा आसा टू स्टार्ट वीथ आमगेलें एक ग्रूप आसा परत प्रेम पुजन हे भावन दवरता तुमी आनी कसन तरी आसता ताका डावन करचें न्ही, ताका उकळच पडोवता. आतां घरांत कशें करता पळय आमगेलें चेडूं बांदता वय की न्ही, वीक आसल्यार आमी ताका हें करता न्ही, वी पे अटेंशन. तशींच आमगेल्या ग्रुपांत कोण मिस्टेक करता ती ग्रूप हें करता कसं ताका तें हें करच पळोवका उकळच पळोवका, तें सांगता भशेन ताका कंडेम करचें न्ही. आनी एक लक्षांत दवरता आमी सांगता म्हळ्यार मायनस गॉड नो प्रोग्रेस. जाता की ना, प्लस आसल्यार जाता, प्लस गॉड जाता. सो मायनस केन्ना करचें वचनाका म्हळ्यार देवाक निर्लक्ष करून तुमी कसं करनाका. म्हणून पळय पयलीं लोक म्हणटा आशिल्ले देव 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 पळय एवरी टायम कळ्ळें देवाला आसले जाता देव करता हें पयलीं म्हणटा आशिल्ले. आज हो शब्द भारी रॅर जाला. क्वचीत आमी खंय तरी देवालें उडगास करतात. आज आमी ताका म्हणटात सेल्फ रेग्युलेशन, आत्मशासन म्हणटा. आत्मशासन म्हणजे कसं जालें सेल्फ रेग्युलेशन. तें शासन आसपाक तुमी करून घेवकात. डिसिप्लीन कोण रेडी करतात तुमी कोण करता तुमी करून घेवता कळ्ळें. आतां तुमी पळय प्रत्येक लोकांक कसं करतात म्हळ्यार ताका म्हणटा ती एक्सटर्नल आसा पळय इंटरनल इज बेटर दॅन एक्सटर्नल इम्पोजिशन. खंय घेवकात इंटरनल तुमी घालून घेवका ते नियम तुमी करता हांव सांगचें न्ही. सो देरफॉर तुमी आतां कसं करता म्हळ्यार आत्मशासन म्हणटा पळय देव म्हगेल्या की आशिल्ले निमित्त म्हगेले भितर आशिल्ले निमित्त कळ्ळें. हांव कशी वर्तन करता पळय तो पळयताच म्हण तुमी कल्पना करता खंय उरता. तुमगेलें थिंकींग आसूं इवर कृती आसूं एक लक्षांत दवरात तो पुरा पळयता तो भितर बसून. म्हण तुमी आतां प्रत्येक विचार करतना हें करतना डबल करनाकाची डिवल म्हणटात आमी तें करनाकाची. तें केल्यार घातक कोणाक म्हळ्यार तें घातक आमकांच. सो देरफॉर आमी सर्व कडल्यान तें पळोवन घेवन भितर आशिल्ल्या देवाक तो कसं म्हणटा तशें वचकां. जाल्यार आनी कसं म्हणटा की म्हळ्यार मनुष्य अहंकारान तो विमूढ जाला. अहंकार तुमी पुरो लोकां एडमीट केले आमगेले आसम आसा की ना आसा ना म्हणून कसं येना ना म्हणून येवंक आशिल्लें ना म्हणून कसं येना आसा. आतां पळय अहंकार लोक कशाक म्हण तुमकां सांगता एग्जांपल. आतां आमगे ल्हान पुरा पळयलें कळ्ळें मिस्टेक एग्री करून घेना कळ्ळें. हांव दोन तीन लोकां पळयलें हांगा धरलें अशें येवन तो राबता थंय धरलें आनी कडेन वता खंय धरलें वचचें येना तुमकां. बेस्ट म्हळ्यार हय म्हळ्यार जावंक गेलें न्ही तांत मसलो तो स्वभाव आसा कळ्ळें. आनी हें आसा पळय सकयल वचच्याक कारण म्हण कितले व्रत कर कितले उपास कर करून कसलें प्रयोजन नाही. म्हण रिपिटेडली हांव तेंच म्हणटा आसा तुमी कसलें साधन करा कसलें करा हें करा कळ्ळें. आनी आमचें कसलें आसा तुमगेलें साधना पियाव आनी रोशनी वयर ना तें कळ्ळें. तें व्रतार कसलें ना तुमगेलें आचार विचार वयर आसा तें पुरा करून घेवन हांव तें खायना हें खायना कळ्ळें. हांव शुक्रार केलो हांव तें लायलें हें लायलें खंयचें उपयोग येना. तें एक डिसिप्लीन तें इम्पॉर्टंट कशें म्हळ्यार व्यक्ती बद्दल तुमी कशें करता तागेले भावन कशें तुमी त्या बद्दल तें देवाचें स्वरूप म्हूण तुमी पळयता की ना हें तुमकां इम्पॉर्टंट. नाजाल्यार खारी आसनाय हांव म्हाजी उपास केलो प्रत्येक शेनवार करता प्रत्येक आयतार करता आयतार सोमार केलो हें कसलें चेंज जालें ना हें कसलें चेंज ना कळ्ळें. तें तशें आसा 50 वर्सां म्हाका पळयलां आसा पळय तें अशें आसा. हांव पळयलें मस्त लोकांक 30-40 वर्सां हांव पळयता म्हगेलें कितें पयलीं गेलें ताणें तें तशें आसा तेणें तो. हांव म्हळें कोणाक टीक करना हांव मड्डोळा म्हण पळय हांव वच्चे पयलें पालकी व्रत आशिल्लो हांव गेलो म्हागेलें आयतारा पालकी गाणी आसली. आज हांव एक मध्य एक वर्स गेलो कळ्ळें आनी थंय आसात
म्हाका 4 वर्सां म्हळ्यार करून तूं वच म्हळ्यार पूण सांगचें तात्पर्य म्हळ्यार हे मनशाले कसं जाता म्हळ्यार खाली हें मेलें तें केलें आनी तुका कसलें ना उजा पिलो खाली एक हें केलें कसलें ना ताणें तें पुरा खर्च कसो लायक म्हळ्यार ही बुद्धी येवका म्हणून आनी ही बुद्धी येना जाल्यार तुमगेलें कसं लायक हें प्रयोजन ना